मीडिया मन का मोतिया जाऊन असा कला करा कोळे जाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखवून फिरून टीव्ही खोलतो तुमची वाढ नमस्कार. आईच्या मणका मोतिया कार्यावळीक तुमच्या मुखार येता प्रायोगीक तियात्र सादर करपी बरोवपी आनी दिग्दर्शपी ह्या माजोडे गांवचो मायकल ग्रेसियस. मायकल बाब, आईच्या मणका मोतिया कार्यावळीक तुका माई मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. देव बरें करू. मायकल बाब, आमी प्रायोगीक तियात्र म्हटलां म्हणटच ह्या प्रायोगीक तियात्रांक तुवें कशी उडी मारली? कला अकादमीन हांवें स्कूल ऑफ ड्रामांत शिकप घेतलें आनी जेन्ना हांवें शिकप घेतलें तेन्ना तियात्रा खातीर कितें करपाक म्हाका दिसलें. आनी जेन्ना आमी म्हणटा न्हू एक स्कूल ऑफ ड्रामांतल्यान येता जायत्यो आयडियाज आयल्यो, जायत्यो वेगवेगळे कॉन्सेप्ट्स मनान आसले आनी हे कॉन्सेप्ट्स वेव्हारांत घालतलो जाल्यार प्रायोगीक मातशी युक्त थारली. ह्या खातीर प्रायोगीक तियात्रांनी येवंक हांवें थारायली. पयलोच तुवें तियात्र खंयच्या तेंपार आनी खंयच्या काळार सादर केलो? म्हजो पयलोच तियात्र एक्चुली चूक हो चूक म्हणटा तो तियात्र हांवें 1990 वर्सा केलो. पूण 1991 वर्सा हांवें काजुलो हो म्हजो पयलो तियात्र स्पर्धेक घातलो. आनीक जे भाशेन आमी जाणा ते भाशेन ह्या सर्तींनी वांटो घेवन तुका जायतीं नामनां मेळ्ळ्या. म्हणटच तुवें कितले सुमार तियात्र ह्या सर्तींनी बरोवन दिग्दर्शपी करून सादर केले आमकां? पळय, 1991 वर्सा कला निकेतन गोवा माजोर्दा हो पंगड आमी स्थापलो आनी 1991 वर्सांतल्यान आमी तियात्राच्या मळार वावर करूंक लागले. दर वर्सा एक तियात्र, मदेंच एक 500 वर्सां आमी एक ब्रेक घेतलो. पूण त्या उपरांत आमी नव्यान येयले आनी नव्यान येतूच एक न्हू दोन तियात्र करूंक लागले. एका वर्सा तर 3 तियात्र केले. आतां अशें सगळें धरून मायज पर्यंत आमचे 300 तियात्र बरयल्यात हांवें. मायकल, आनीक एक गजाल तुज्या लक्षांत हांव जाणा जावंक सोदतां. तुवें पयलां आसतलें दिसाळ्यांनी जायतो तियात्रांचो तियात्रांचे आमचे फोटो छापून आतां येता. तियात्रांचे जे जायरात म्हणून येता की तातूंत जायत्यो चुको आसतात. जो माताळो बरयलेलो आसता तातूंत चड चुको आसतात. तर ह्यो केन्ना तुजे नदरेक आयल्यात आसतल्यो? वय नदरेक येता आनी हांवें तांकां फोन करून सांगलाय. जायते जाण फोन करतच ती चूक सुदारणी करता. पूण थोडे जाण म्हाका एक असलो एक अणभव आयलो. एक युकेचो एक पंगडो, युकेच्या पंगडान ताणें एक तियात्र बरयलो आनी तियात्र करपाचें आसलें आनी फेसबुकार ताचेर आयलें. फेसबुकार आयलें टायटल आयलो. हांवें तांकां आतां फेसबुकार रिप्लाय करूंक ना, पूण हांवें तांकां इनबॉक्स केलो. इनबॉक्स करून सांगलें तुमचो माताळो सारको ना, तो असो जावपा जाय. तांकां हांवें सुचयलें आरे मानून घेनात, मानून घेवंक ना, घेवंक तयार नात कशेंच. आतां एक आमी समजोंक जाय, आमी रोमी कोंकणी खंयसरूच शिकोंक ना, पूण वाचून वाचून आमच्यान शिको येता न्हू. जर आमकां वाचपाचीच उमेद ना जाल्यार कशें जातलें? खरें म्हटल्यार जे तियात्र बरयतात आनी जे भाशेन तूं सांगता ताणें तांच्या हातांत पॅन केन्नाच दवरूंक ना. दुसऱ्या लागच्यान बरोवन घेतल्या उपरांत हे असले प्रसंग तांचेर येतात. जायत घडये, पूण जायते बरोवपी पासून न्हू जायते जाण म्हाका फोन करतात. मायकल, हो म्हजो टायटल सारको आसा जाल्यार पळय रे. आतां हांव व्हडलो जाणकार म्हूण न्हू, पूण कोंकणींतल्यान भोव थोडो म्हजो वावर आसा न्हू आनी रोमी कोंकणींतल्यान म्हजो भरपूर वावर आसा. हाका लागून जायते जाण फोन करून म्हाका विचारतात वॉट्सॅपार मॅसेज आनी तांकां सांगता. हाका लागून आतां जायते सारकी टायटलां येतात. पूण समज अश्यो थोडे डायरेक्टरांच्यान चुको जायत रावल्यो जाल्यार त्यो आमी कश्यो सुदारूंक येता? पळय, आमच्यान न्हू एका गाडवाक उदका कडेन व्हरो येता, पूण त्या गाडवाक उदक पिये म्हूण आमच्यान सांगूंक जायना. त्या गाडवाक पयलीं खुशी आसपाक जाय उदक पियेवपाक.
अशेंच थोडे तियात्रिस्ट आसा हांवें. आमचें काम सांगपाचें पूण सांगत रावया आमी. एक ना एक दीस फातर फुट्टलो, कितें तरी बरें भायर सरतलें. तुमी प्रायोगीक तियात्रांनी खूब न्हेसले, खूब तियात्र बरयले, दिग्दर्शन करून तें लोकां मुखार हाडलें. आनीक आतां तुमी जे भाशेन तूं म्हणटा ते भाशेन वेवसायीक ह्या तियात्रांनी, म्हजे नदरेंतल्यान ते वेपारीक तियात्र, तर ह्या तियात्रांतल्यान तूं मुखार येवपाक फाटलें कारण कितें? पळय, म्हाका तियात्र करपाक जाय. तियात्र आतां प्रायोगीक तियात्र पळय आसा ते म्हजो तो ते म्हजे मूड. कित्याक जी म्हजी तियात्राची जाणवाय आसा तातूंतल्यान म्हाका फुलोवपाक एकदम बरो सोयीक मेळटा. आतां अशें हें अशें तशें म्हाका तर वेवसायीक तियात्रिसा कडच्यान ऑफर येयत. हांव पयलो पळयतां म्हाका रोल करपाक कितें आसा, तातूंत एक्टींग करपाक मेळोंक जाय. एक्टींग म्हणटा तें बेश्टें डायलॉग डॅलिवरी न्हू, फा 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 करून सोडलें. तूं जेन्ना रोल करता तूं खऱ्यांनीच दिसोंक जाय. आतां तसो म्हाका जेन्ना गेले खेपेक म्हाका प्रिन्स जेकबान पाद्री मुनीस न्हू तियात्रान वयलो, हांवें ताका पयलीं विचारलें म्हजो रोल कितें. आनी एक दीस मडगांवां बसून तांणी म्हाका म्हजो रोल एक्सप्लेन केलो, असो असो आसा, अशी अशी सीन आसा. आनी म्हाका म्हणू लागलो तो हो रोल मेन रोल आसा तो तुका. होय, प्रायोगीक तियात्रांतल्यान तुवें जायतें तुवें स्वताक शिकप घेतलां दुसऱ्या बरोबर, आनीक तें वेव्हारांत हाडल्या उपरांत लोकांची नदर तो तियात्र आनी हो तियात्र मातशें कितें वेगळें आसा अशें दिसता तुका? पळय, जेन्ना लोक वेवसायीक तियात्राक येता न्हू चडसो म्हणटा आमकां घरा कडेन चड टेन्शनां आसा, आमी येता आमचें दिवेर्तीमेंत करपाक, दुसरें कांय तांकां पडून वचूंक ना. पूण हें दिवेर्तीमेंत घेतना तुवें तर तांकां बरें कितें दिलें तें मानून घेवपाक एकदम मुखार. होच तियात्र म्हजो आमचो प्रिन्स जेकबाचो पाद्री मुनीस न्हय. दुबय गेलो हांव पयले फावटी भारता भायर वयता, दुबय वयता, त्या लोकांक केन्ना म्हजी भेट ना, तांणी म्हजो तियात्र केन्ना पळोवंक ना. कॉम्पिटिशनाक कोत्ता तो मायकल ग्रेशियस हें नांव तेणें आयकलो न्ही पूण पळोवंक ना. थंय वचून फस्ट हाफ जातोच इलो लोक म्हज्या म्हाका भेटूंक येवंक ना इंटरवलाक, बाबा तूं कोण खुंयचोल्लो. आनी जेन्ना मायकल ग्रेशियस म्हणटा नांव आयकलो न्ही पूण इतलो बरो एक्टींग करता जाल्यार इतलो तेम खूंय आसलो, कित्याक येवंक ना तूं, असले प्रश्न विचारता. आनी सांगचें म्हटल्यार न्हू तियात्र सोमतोच म्हज्या बॉल्सान 1200 डिरॅम्स पडले. जर आमी प्रायोगीक तियात्रांनी पळय आमी एक्टींग करता त्या तरेचें एक्टींग आमी कमर्शियल तियात्रांनी पासून करीत लोक एकदम मानून घेता. तियात्र एकॅडमी गोंय हांच्या वतीन एकूच सर्त जाता, ती म्हणल्यार भुरग्यांची तियात्र सर्त. आनी हे तियात्र सर्तींत सुमार 40 दीस 2 म्हयने आमी तकस घेवन आमच्या भुरग्यांक आमी तयार करतात, तांची कला तांचो तांचे भितर जें कितें आसा तें आमी भायर हाडटात. खरेंच बरें. आनी तो तियात्र पळयल्या उपरांत खूब उमेद येता. पूण एक प्रयोग जाल्या उपरांत ताचे आनीक प्रयोगूच जायनात, जाल्यार आमचे जे भुरगे जांची जी कला आमी मुखार उखलून दवरतात ती कशी फुलतली? पळय, एकदम म्हत्वाचो तुजो प्रश्न. आतां हांव तियात्र अकादमीन जनरल कावन्सिलाचो वांगडी हांव. आनी आमी एक येवजण केलोली, ही येवजण म्हणजे खंयचेय प्रायोगीक तियात्र, जावं ते कला अकादमींतले जावं ते तियात्र अकादमीचे भुरग्यांचे तियात्र, जे कोण पयलो दुसरो तिसरो हे 3 अवॉर्ड घेता तांचे खातीर एक फेस्टिवल करचो 3 जाग्यांचेर. आनी 3-3 शो तरी तांकां दिवन दुसऱ्या गांवांनी तांकां आनी दुसऱ्या कडेन तांचे तियात्र दाखोवचे, अशी आमी येवजण काडली. येवजण काडून ताका बजेट एलोकेशनूय जालें. हे कोरोस हो फेस्टिवल जालोय, केलें तांणी तियात्र. पूण जालें कितें, थोड्यांक दिसलें की हे प्रायोगीक तियात्रिस्त तर मुखार सरत कमर्शियल तियात्रिस्तांचे दांडो पडटलो. आनी खरेंच म्हणल्यार दांडो पडलो, कित्याक जेन्ना पॉप्युलर फेस्टिवल जालो पोरूच्या वर्सा पयले 3 अवॉर्ड प्रायोगीक तियात्रिस्त जिकले. आतां
कमर्शियल तियात्रां तियात्रिस्तांचेर ही भिरांत येवन तांणी भितयले भितर कसलो गुटलो सांग केला तो हांव नको. ह्या वर्सा तांणी ती स्किमूच पयस केली आनी हे वर्स 125 वर्सां जाता तियात्राक, तरी आसतना ही स्कीम तांणी पयस उडयली. तांचे कडेन पयसो ना ना, पयसो आसा खरें म्हटल्यार वर्साच्या शेवटाक पयसो अनयुटिलायज जावन ते परत धाडटा सरकाराक, पूण तांकां ही स्कीम करूंक नाका. दुसरें आनीक एक जाणा जावपाक जाय तुवें, भुरग्यांचो तियात्र स्पर्धा जाता ताका प्रायज कितें? मेमेंटो आनी सर्टिफिकेट. दुडवांचो आदार ना, दुडवांचो कसलोच लाभ ना, फस्ट प्रायज मेळटा. आमी सारके फामाद जाता, 1.5 म्हयनोभर आमची रिहर्सल करता आमी, पूण ताका एक पयसो एवॉर्ड ना. पूण तरी आसतना 12-14 ग्रूप येवन हो तियात्र स्पर्धा फुडें वचता, हें गरजेचें. कित्याक आमकां हिंगा पयशे मेळो नाका, आमी आमचे पयशे घालून आनी आमी तर प्रायोगीक मनीस जर तियात्र करता, बँडूच आमकां घेता 17-18 हजार. इतले पंगड ह्या सर्तींनी वांटो घेतात, तितलेय पंगडा पासून 300-300 कित्याक दिवचे न्हय? स्कीम आसा तियात्र अकादमीची, आमी घातलोली भितर जेन्ना जनरल कावन्सिलान आमी हेजेर भासाभास करून घातली. पूण कितें करतलो, जे मेस कारभारी आसा तांकां तियात्र फुडें व्हरपाक ती दृश्टी ना न्हू तांकां. हय, तर मायकल असोच तुज्या जिवितांत खुशालकायेचो खीण आयला आसतलो. वय, खुशालकायेचो खीण कित्याक? तियात्रा वरवीं म्हाका एक वेगळी ओळख मेळ्ळ्या. हांव तियात्र करता, पूण जेन्ना एक ऑडियन्स सांगता तुजें तियात्र मातशें वेगळें, तूं एक वेगळोच तियात्रीस, तो खुशालकायेचो खीण ती तुजी ओळख दिता तुका. तियात्रा वरवीं म्हाका ओळख मेळ्ळ्या. त्या उपरांत जिवीत हें मासीक सुरू केलें. हय, हें कोंकणीचें जें हांवें तियात्रान सुरू केलें. आतां तियात्राचो म्हाका तियात्र बरोवपाचो म्हाका अणभव जालो म्हूण जेन्ना हांवें मासीक सुरू केलें तेन्ना दर एका इशुआचेर हांव एक कथा बरोवंक लागलो. आयज म्हजे कडेन 150 सुमार कथा आसा. कित्याक लागून जाल्यो ह्यो म्हाका? कित्याक हांव तियात्र बरयतालो. तियात्राची पद्दत ती, तियात्राची पद्दत हांवें पोटवे कथाक अडॅप्ट केली. म्हजो आनीक एक तियात्र आसा जो हांवें रेडिया खातीर बरयल्लो, तेजे हांवें टॅलिफिल्मूय केले. एक झूज फुडारा खातीर ताचेर एक कादंबरी बरोवपाची म्हजी तयारी चलता. म्हणजे तियात्र हे सगळ्याचो मूळ. तियात्राचो जो पड्ड्यांचो जो फॉर्मेट हाचेर आमच्या पळय 125 वर्सांचो इतिहास आमचो. सो आतां 125 वर्सांक जालेले तियात्रांचो आमी मोलावणी केल्या आनी तातूंतल्यान एक फॉर्मेट भायर काडला आमी. हो फॉर्मेट म्हणल्यार आतां तियात्राक 6 वा 7 पड्डे आसचे. ह्या 6-7 पड्ड्यांनी 4 तरी कांत आसचे. जी कॉमेडी आसा ती पार्थीक जोडलेली आसूंक जाय. पार्थ एक कडेन आनी कॉमेडी एक कडेन अशें जावंक जाय. हाचेर साबार वर्सां आमी बॉब मारीत आसात, पूण हे सगळे आमचे जे नवे कलाकार जावं नवे बरोवणार मुखार येतात तांकां कशें समजतले? पळय, म्हजे तर्फेन हांवें तियात्र वर्कशॉप्स घेवपाक सुरवात केल्या. पयलो हांव कास्की घेतालो, कास्की कडेन वचून. आतां तियात्र एकेडमी हे वर्कशॉप्स घेता. आमी इस्कॉलांनी करतात वर्कशॉप, आमी कॉलेजींनी वर्कशॉप करता, आमी प्रायवेट असोसिएशन तांकां वर्कशॉप करता. आनी तियात्राचे विशीं फॉर्मेट कितें, कांतारां कशीं आसचीं, कांतारांय घातलीं म्हणल्यार जायना. कांतारां भितर जे डुओ आसा, डुएट आसा, त्रियो आसा, क्वार्टेट आसा, ते इंटरॅक्टीव आसूंक जाय. इंटरॅक्टीव म्हणजे एकामेका लागीं उलोवन, बेश्टे एक कांतार काडले तेजे 4 कुडके केले आनी 4 जाण म्हणटा तसलो चौको जायना. चौको म्हणटा ते 4 कॅरेक्टर एकामेका लागीं उलयता. हे सगळें आमी तियात्र वर्कशॉपांनी आमी खरेंच तुजे लागीं भासाभास केल्या उपरांत जायतें कितें आमकां सांपडलें, जायतें कितें आमच्या नदरे मुखार आयलें. आनीक जे भाशेन तुजें मन आसा अशें एक 7-8 मनीस तुजे बरोबर उरले जाल्यार हाची उदरगत जावंक वेळ लागचो ना. पळय, कितें बरें करता जाल्यार एकल्यान सुरवात करूंक जाय. सांगात ताका बरें कामांक रोखडोच सांगात मेळटा. तुमचो सांगात मेळटा, तुमी म्हाका हाडलो हाचे विशीं उलोवंक व्हडलें. खरेंच तुज्या मोलादीक वेळा पासत, तुज्या बऱ्या विचारा पासत हांव तुमकां खेरीतपणी आमच्या प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचे खोलायकतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय देव बरें करूं आनी प्रुडंट मिडिया सदांच पळयत रावात आनी आमची तियात्राची कार्यावळ मोगान पळयात, तियात्रांक येवात,
तियात्राचेर मोलावणी करात, बरें दिसता आनी बरें दिसना तेय डायरेक्टराक सांगात, अशें करून तियात्र वयर काडया. इतल्यानूच मायकला सांगता आयची ही माणकामोत्यां कार्यावळ हांव हांगा सोंपयतां. आदेश.